काल म्हाका उलयतना एक बरोच एकल्यान विशय म्हणिल्लो की बरोबर टीम कसली जावं पण भारतीय टीम जी आसता इंडियन क्रिकेट टीम आसा ती ओपोजीट खंयची टीम बारीक आसा म्हणून अर्दे प्लेयरांक घरा बसयता अशें ना. आमी सगळे मेळून त्याच निश्टेन आनी त्याच नेटान आमी काम करतात आनी ताजो परिणाम म्हणून आमी खंयचेच इलेक्शन हें कमी लेखना त्या बाय इलेक्शनी अशें म्हणना. आमचे खातीर ते सगळे परीक्षाच आसता आनी तो फोंडेचें इलेक्शन हेंय तातूंतलो एक भाग आसा आनी आमी ते 3,500 मतांनी आमी जिखतले हो आमचो ठाम विश्वास. पूण दामोबा फोंड्या तुमकां मातशें टफ दिसता काय म्हणून कारण गोंयचो सीएम डेली फोंड्या आसता तो आसता आतां महाराष्ट्राचो सीएम आयज फोंड्या पावता. आतां सांगलें मरे हांवें की आमकां आमी खंयचेच इलेक्शन लायट घेना आनी म्हणून म्हाका काल जे म्हाका उदाहरण उलयता म्हाका सापडलें तें की कोणें तरी एकल्याक प्रश्न केलो क्रिकेटचे टिमीक की तुमी पाकिस्तान आसूं सावथ आफ्रिका आसूं हाजे बरोबर जी टीम घालता बरी सगळे जाण प्लेयर तीच टीम तुमी झिम्बाब्वे बरोबर आनी युएई बरोबर घालतात मरे. थंय कित्याक अर्द्याक घरा बसयता आनी 5 जाण कित्याक खेळनात कारण ते टीम वर्क आसता ते सगळ्याक घेवन त्याच नेटान जिखपा खातीरच आसता. मागीर ती टीम झिम्बाब्वे आसूं नाल्यार टीम मागीर सावथ आफ्रिका आसूं म्हणजे ताजो पळोवपाचो दृश्टीकोन कोणाचो वेगळो वेगळो आसा आनी म्हणून फोंड्याचें इलेक्शन हें आमच्या खातीर वेगळें इलेक्शन आनी गोंयचें इलेक्शन वेगळें इलेक्शन आसना. इलेक्शन हें इलेक्शन आसता आनी तें फक्त जिखपा खातीर आसता आनी ते जिखतले आमी पूर्ण आमचो विश्वास आसा आनी 3,500 मतांनी आनी अदीक मतांनी आमी ते जिखतले.